वा कोणाच्या घरा रोस घरा म्हणून जालो जाल्यार आमी वचूंक वतना आमकां कळीत ना जाल्यार आमी सोदून वयता ताका एक वाट आसता न्ही ल्हानशी गुगू ताका व्हडले व्हडले जोले व्हडली आसत ताका ल्हानशे दोळे देखून डार्विनाची सिद्धांत मनीस मांकडा तोंड येयल्लो म्हणून एक पदऱ्या ह्या विशयान सरमोन दितालो काही आनी सृश्टे विशयान आनी म्हणालो आमी देवाचीं भुरगीं आदांक रचलें एवेक रचलें आनी आदां वेवेतावन आमी जल्माक आयल्या म्हणटाना एक भुरगो उठोन म्हणालो खंय फादर आमी मांकडा तोंड आयिल्ले न्ही म्हणून देखून पदऱ्या म्हणालो हांव तुज्या कुटुंबा विशयान उलयना हांव आमच्या विशयान उलयतां म्हणून जेजू कोणी पळोवना पूण जेजू बरी जायची जाल्यार लांब काड आनी लांब मिशयो लांब कॅस आनी सोफीट ना जाल्यार उबार कोट्याचे शूज वानो घालून जेजू बरी दाखोवची न्ही जेजू बरी जावंक जाय जाल्यार जेजून केल्लीं बरीं कामां आमी दाखोवची प्रितीच्या भाव भयणींनो देवाच्या सोदनेर मनीस आसा म्हणून फाटल्या नियाळांत आमी 3 नियाळ आमी केले आनी आयजूय तोच भावार्थाची शिकवण देवाक सोदतल्या मनशाक देवाक वळखूंकूय एक वाट जायची न्ही वाट जायची वा आमच्या सालत्या जिविताचें निदर्शन दिवचें जाल्यार आमकां एक काजाराक ओवळीक आयल्या आनी ती ओवळीक काजार फाल्यां हॉलांत आसा आमी चिंतया आनी त्या हॉलाक वा त्या जाग्याक आमी वचूंक उत्तना पयले पटेचे म्हण चिंतया वा कोणाच्या घरा रोस घरा म्हणून जालो जाल्यार आमी वचूंक उत्तना आमकां कळीत ना जाल्यार आमी सोदून वयता ताका एक वाट आसता न्ही एक वाट आसता कशी वाट म्हळ्यार वचूंक वाट म्हणून न्ही एकत लोकेशन धाडून सांगचें आनी त्या लोकेशना प्रमाणेचें नंतर थंय व्यक्ती लागीं विचारन वेचे विचारतना आमकां सांगतात हांगा थंय वचा दाव्याक वचा उजव्याक वचा नंतर दामार रोड मेळटा कॉन्क्रीट रोड मेळटा मातयेचो रोड मेळटा उदकाची टँक आसा व्हडली अशी आमकां कालें वळख हेच प्रमाणे देवाक सोदतल्याक देवाक वळखून येवच्याक 2 वाटो आसात ते एक सृश्टी संवसार न्ही सृश्टी आनी संवसार तो कितें व्यत्यास आसा म्हणून ते व्हडले व्यत्यास आसा पूण सृश्टी म्हण सांगल्या उपरांत संवसारांतली हर एक वस्तू गमनाक आयली हर एक वस्तू ल्हान तण वा मूय एका मुयेंतान धरला व्हडल्या त्या जिराफेक अस्ती ते पर्यंत हर एक वस्तू पळोवन त्या हर एका सृश्टेच्या मुळांत त्या सृश्टेंत देवाचें काम कसलें आसा गे म्हणून आमी चिंतया व्हडली अस्त तेंत एक ल्हानशी गुगू गुम्मे म्हणटात गूग नथींग त्या गुगीक माजराचे दोळे दिल्यात व्हडले व्हडले भायर पयलीं आमी ल्हान आसतना भियेताले हांव ताका ल्हानशी गुगू ताका व्हडले व्हडले दोळे व्हडली आसत ताका ल्हानशे दोळे वो ते झीब्रा आसा ताच्या पाटेर पळया कितले बरें रस्त्यार काळे आनी धवे पेंटांत हें घालतात रस्त्याक डिवायडर म्हणटात ताका असलो पेंट लागयतात झिब्रा म्हणून आनी झिब्रा क्रॉसींग म्हणून खंय मनशाक रस्तो उतरूंक आगी ते धव्यो आनी काळ्यो पेंटाच्यो पट्यो घालतात
आनी तांतल्यान आमी चलोवन वचूं. ते झिब्रा असो कल्लार पळया म्हूण जात ती एक पेंट कोणें केल्लो न्ही. जिराफ पळयले जाल्यार त्या जिराफेच्या आंगार थंय सील मारले बरी. ताचो एक रंग दुसरो. थोडी सुकणीं जर कोणी तुमी नॅशनल जियोग्राफी वायल्ड लायफ हें पळयशे जाल्यार हातूंत जायते देवाक वर्णूंक आमकां जायते निदर्शनां आसात. अशें हर एक सृश्टी पळयत आसतना त्या ल्हानशा मुयेक ताका मेंदू आसाच मुयेक. ती ल्हान जाल्यार ल्हान तेलाची मुय म्हणटात. ती केदी ल्हान इल्लें तापटल्यार ती पयस येता. म्हळ्यार तिका मेंदू आहा म्हण जालें, समजता म्हण जालें. तिका दोळे आसा म्हण जालें. आमकां पळोवन दिसना, मुयत दिसना, ताचे दोळे आनी मेंदू पळोवंक येचे. अशें हर एका जिवीक धरणीच्या वयर आशिल्ल्या आकाशा रोपच्या आनी धरणी पोंदल्यान आशिल्ल्या हर एका सृश्टीचे हर एका मुळांत देवाचे रचनेचे काम पळयत आसतना मनीस चड उमेदीन भरता. आनी तितलें मात न्ही, मनशाक चड अवकाश मेळटा की देवाक अर्गां दिवंक वा देवा विशयी नियाळ करूंक. अशें सृश्टी एक सृश्टेक पळयतना देवाची वळख धरूंक आनी एक मनशाक पळयतना देवाची वळख धरूंक, अशे दोन वाटो आसात देवाची वळख धरूंक. तातूंत पयली वाट जावन आसा सृश्टी. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 1 अध्याय 19 आनी 20 वाक्य अशें म्हणटा. कित्याक देवा विशयान मनशांनी समजून घेवंक, देवा विशयान मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा तें सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता आनी त्या देवानच तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केलां. संवसार रचलेल्या लागायत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची सासणीक पदवी आनी ताचें देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टीक पडटा तशें जाल्ल्यान कसलेंच नीब दिवंक तांकां आस्पद ना. मनशान हे सृश्टीचें सगळें पळयत आसतना हांवें सांगलें ल्हानशें तेलाची मूय, तुपाची मूय म्हणटात, थंय तावणे देडले अस्ती वा जिराफे पळयत आसतना ल्हानशें एक थन धरणीर सरतात आसलें वा ल्हानशें खूब जाता, ताचे तावन व्हडलो एक रूख हाका पळयत आसतना तातूंत जावची फळां, फुलां, ताची पानां हर एक विंगड आसात. अशें हें सगळें रचल्या देवान मनशान नीब दिवंक जायना. तें अशें जाल्लें, तें तशें जाल्लें, हांवें केल्लें वा हाचें बी पडून तशें जालें, ताचीं काडां लावन तशीं जालीं, हाची फळां पडून अशीं जालीं, ताचीं पानां पडून तशें ना. ताका मूळ रचणार म्हणून आसा. ताणें हें सगळें केलां कित्याक म्हूण सांगल्यार मनशान नीब दिनाये म्हणून. आनी ह्या रचनेंत देवाचे गूण, सुगूण, देवपण आनी ताची सासणीक पदवी लिपोवन आसा. एका सुत्रान सम्या संवसार तुवें रचीत केलोय. देवाच्या उतरा वरवीं, देवाच्या शब्दा वरवीं तें सगळें देवान आईन काळार त्या त्या गरजांक ती सोबाय दिवन तांकां रचलें. अशें पळयत आसतना देवाचो उडास येता आनी देवा वळखूंक आमकां चड साथ जाता म्हणून. धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तकांतले 17 अध्याय 26 वाक्य अशें म्हणटा. एका मनशान सगळ्या मनशाकोल रचलां आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करशें केलां. एका मनशान सगळ्या मनशाकोल आदामाच्या उपरांत सगळ्या मनशाकोल देवान रचलें आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करशें केलां. तांचे चारित्रीक काळ, तांच्या देशाच्यो घडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच
मनशान आपणा सुदिजय वा सासपाजय अशें ताणें केलां. एका मनशा तावन सगळ्या मनशा कुळार आसले आनी त्यात देवान तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशाच्यो घडयो निश्चित केल्यो, कित्याक तांणी देवाक सोदूंक जाय, देवाक सासपा जाय म्हणून. आनी अशें रसलो देव सश्टे मरिफात आमकां लिसांव शिकयता. जायते बडे देखून मोवाच्या मुसान तावन एक लिसांव कितें ताका एकलो अधिकारी आसची, राणी म्हणटात मूस. राणी मुसान सांगले बरी उरले कामळे मूस काम करतात. सोजेर मूस आसात, राखणे मूस आसात, अशें मुसान तावन. पळया एका पळये तावन मूस भायर सरून चलतात. एकलो तें येता, एकलो हें येता, एकलो तें येता, खंय कसर येतात ते. वचून फाटी येवचे हांगास आनी येताना मोवान येतात. खंयचोय मूस चिंतिना गे हांवें कश्ट काडून घेवन 3 किलोमिटर पयस वचून आन्न आयलां की हांगा कितें दवरचें ना. ते राणयेन तांकां सांगलां आनी तांणी फाटी येवंकूच आसा. ह्या एक वटांतल्यान भायर पडले जाल्यार ते मूस मरतात. खाली मोव फुलां तावन ओडून वचून खंयच्याय रुखार बसल्यार मूस मरतात. तांणी दोन कान गेल्यार मरतात. ते येवन मोवाच्या पळयेक तांतू दवरूंक जाय. तवळ ते थंय मोव जावन आनीकी उत्तीम तराचे मोव जावन बदलता आनी ते मोव खावन मूस आसतात. हे सृश्टीचे नियम. मुयां तावन एक शिकोवंक. मुयो एका पटल्यान एक येतात. मस्त आसा तांचो शिकोवंक. तांकां लिडर म्हूण आसा तो इल्लो व्हड आसता ती मुय. ताच्या पटल्यान हेचे कांय डेंजर आसल्यार त्या मुयेन फाटल्या मुये सांगचें फाटल्या मुये अशेंत सांगून ती लायनींत सुकोवन मागीर दुसरेच्यान येतात. येणे वचचें नाका, दुसरेच्यान या म्हणून. जर हर एका मुयेच्या तोंडांत एक ल्हान ल्हानशें किपसर घालें खावंक आसा म्हण चिंतया. एका मुयेक इल्लो व्हड मेळ्ळो, त्या मुयेक तें ओन व्हरूंक जायना. कितें करतात गोता गे, खावंक काडून घेवन येच्यो मुयो येताना खाली तोंडांत खावंक व्हरूंक येवच्या मुयाक संदेश दितात. एग्गी वसात एकल्याक उमो करा, ताका व्हडलें खावंक मेळना म्हणून. ते 2-3 मुयो सांगता मेळून तेंकां ओडून लोटून मुखार व्हरतात. मुयां आतां शिकोवंक आसचें एकवटपणाचें लिसांव. अशीं जायतीं लिसांवां आमकां सृश्टी शिकयता. सुकणीं ती मरती जाल्यार तांच्या पिलांक तांच्या पाकट्या मना आसरो दिवन कशें रावतात. कोंबी भिजता वा आवय भिजता, ताची पिलां पाकट्या बंदा आसरो घेतात. कित्याक अशें ते सृश्टीचे नियम. ह्या सृश्टीच्या नियमांत सोडदोड म्हणून तांकां शिकयता. कसली सोडदोड जाय गे म्हणून म्हळ्यार एकल्यान आनी एकल्याक समजून घेवंक जाय आनी समजल्ले वरवीं आनी एकल्याक कुमकेचो हात दिल्ले बरें जाता आनी आपणाकी पेला तावन आदार मेळटा म्हणून. सांत आगोस्तीन म्हणटा ताच्या बरपांत, तुमी वचून आकाशा पोंदा आशिल्ल्या पृथ्वीच्या वस्तूंक विचारा, दर्याक विचार करा, वाऱ्याक विचार करा, आकाशार उपतेल्या सुकण्यांक आनी जें कितें नीज जावन आसा, रचण जावन आसा ताका तुमी वचून विचारा.
तांच्या सोबायाचेर तुम्ही सवाल करा आणि ती म्हणटली आमी सोबीत आसाव. ती म्हणटली आमी सोबीत आसाव. हें आसा म्हूण सांगून सा अगस्तिनान सांगचें जाल्यार ताका ताचो अणभव सृश्टीचो अणभव जाल्ले वरवीं ताणें सांगचें. उत्पत्ती पुस्तकांत पयलो अध्याय देवान सृश्टीची वा रचनेची रचन केल्ली चरित्रां बरोवन गेल्या आनी हर एक रचना रचल्या उपरांत देवान सांगिल्लें आसा वा बरयल्लें आसा देवाक ताणें कितें रचलें गी तें ताका बरें दिसलें. ताका बरें दिसलें. मनशाक रचतना ताका भोव बरें दिसलें म्हणून गेलां. हर एक ताका बरें दिसलें, भोव बरें दिसलें म्हणून. सान फ्रांसीस आसीस ह्या संवसारांतल्या हर एका सृश्टेक रचनेक एक नांव दिता. नांव म्हणजे भावा आनी भयणी म्हणल्यार नांवान तो आपोवन दिता. घडघड्या भाव म्हणटा, वाऱ्याक भाव म्हणटा, मोडाक भाव म्हणटा, पावसाक भयण म्हणटा, दर्याक भावा म्हणटा, मोरनाक भयणी म्हणटा. अशें देवाची सृश्टी कितें आसा गे ती सगळी एकवटान हाडटा आनी त्या एकवटा मरिफात देवाचो एकवटो त्या सृश्टी संगी तो पळयता. सान फ्रांसीस चिंताप जावन आसलें वासुदैव कुटुंबकम म्हणून. म्हळ्यार देवाची सगळी रचन एक कुटुंब, वासुदैव कुटुंबकम. सगळे एक फॅमिली जावन आसा, कुटुंब जावन आसा असलें चिंताप. अशें सृश्टींत आमकां देवाची वळख सोदून काडूंक जाता आनी साद आसा आनी त्या सर्तीक म्हूण सांगता. दुसरें देवाची वळख सोदून काडूंक आनी एक वाड जावन आसा मनीस. सत आनी ताचे सोबायते विशीं मनशाचे उक्तो मनोभाव, नैतिकता, अंतस्करणाचो ताळो, सासणी सुखाची आतुराय हें सगळें आसले वरवीं देवाची सोदना करता मनीस. हें सगळें खंयच्या मुळांतावन येता म्हणलें पळोवंक सस्पता. ह्या सोदनेर ताचो आत्मो चड आनी चड आवंड येता. जशें मेरू नितळ उदकाक आशेता तशें मूळ सोदून काडूंक. देखून डार्विनाची सिद्धांत मनीस माकडांतावन आयिल्लो म्हणून एक पदऱ्याप ह्या विशयान सरमोन दितालो काही आनी सृश्टी विशयान आनी म्हणालो आमी देवाची भुरगीं आदांक रचलें, एवेक रचलें आनी आदां वेवेतावन आमी जल्माक आयले. हांव म्हणटाना एक भुरगो उठोन म्हणालो खंय फादर आमी मांकडांतान आयिल्ले न्ही म्हणून. देखून पाद्र्याक म्हणालो हांव तुज्या कुटुंबा विशयान उलयना, हांव आमच्या विशयान उलयतां म्हणून. डार्विनान तो सिद्धांत दिजे जाल्यार ताणें सोदून काडला कशें उंदराच्यो शिमट्यो कातरन एक बायलो आनी दादलो दोन उंदरांक सांगता दोनांच्यो शिमट्यो कातरन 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 तांकां जल्मल्लीं भुरगीं अशें पळयत आसतना उंदराची पिलां एक दुसरें तिसरें चवथें पांचवें तांचे तकलो येताना शिमटी मोठी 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 लास्ट उंदीर जल्मालो ताका शिमटीत नातली. देखून ताणें म्हळें मनीस मांकडांतान आयला म्हणून. ताणें असलो उपयोग करून सांगलें निज मांकडांतान आयला की म्हण सोदून काडूंक ताचेर नाही साद जावना. तो सिद्धांत पूण देवाचे मूळ मनशाच्या रचनेचे मूळ देव जावन आसा. देखून आमकां पवित्र पुस्तकांत बरें कर सांगलां ताच्या स्वरुपाचो आनी ताच्या सारक्याचो जावन देवान मनशाक रचला म्हणून. देखून देव दादलो गी बायल देव खंयच्या मनशा बरें गोऱ्या बरें गी काळ्या मनशा बरें गी असले बरो सवाल विचारता जाल्यार हाका जापी नात. कोणाक पवित्र समजून येना गे
ती सारूंक पुरो. सांजेरो म्हणटा जो कोण पवित्र पुस्तक नेना तो जेजू कुस्सू नेना म्हणून. दुसरे जेजू लागी पुनर्जीवनपणा विशयांत फारिजेवांनी सारताना तांणी सांगलें एक बायल ती काजार जाल्या उपरांत घोव मरता, ती बायल उरल्या 7 भावां कडेन काजार जाता आनी ती बायली मरता क्रेक. ती बायल सरकारासान कोणाची बायल जाता गी म्हणून. देखून जेजू कितें म्हणटा, नीदर यू नो द स्क्रिप्चर्स नॉर द पावर ऑफ गॉड. तुमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवय जावं दी, देवाची सकस जावं दी, हाची समजणी तुमकां ना, देखून तुमी फटोवन पडल्यात म्हणून. अशें देवाचें सारकें खंयचें जावन आसा, देवाचें रूप वा प्रतिरूप कशें जावन आसा म्हणून पवित्र पुस्तक जायतो उल्लेख दिता. एक जाल्यार देवाचें सारकें, देव दयाळ, तुमी दयाळ जाया, हें देवाचें सारकें. देव दादलो गी बायल गी, देव काळो गी दोवो गी म्हणून तें न्ही. मनशाचें रूप देवाक दिवचें नाका. मनशाचें भितरलें रूप तेंत मरियमेन सांगली 2, म्हजो आत्मो आनी म्हजो जीव. म्हजो आत्मो देवा थंय संतोसता आनी म्हजो जीव संतोसता आनी म्हजो आत्मो देवा थंय संतोसान उडी मारता. हें देवाचें स्वरूप आनी सारकें. देखून देवान मनशाक पळयताना म्हळ्यार एका मनशाचें बरें जिवीत पळयता आसतना त्या मनशा थंय देव प्रत्यक्ष आसा, जीव आसा म्हणून. एका मनशान बरें एक दोतोनाच्या क्लासींत दोतोनच्या टिचरीन एक चित्रण दिलें. दिवन तें चित्रान अशें आहलें की इल्ले लांब केस, मिशे आसात काडिल्ले लांब आनी दोळे इल्लेशे निलशेशे. एक 100 मनीस, ताची एक प्राय अंदाज 30 वयर, 30 वर्सां अशें. तो अशें करता, दान धर्म करता, तो पिडेस्तांक गूण करता, तो भुकेल्ल्यांक जेवण दिता. आका कोणी म्हणी पळयलां गे म्हण विचारता. म्हळ्यार जेजूक पळयलां गे म्हण विचारच्या बदलाक जेजूचे जिविताचें विश्लेशण दिवन विचारता. आनी विचारता आसतना एक भुरगें उरता आनी सांगता हांवें पळयलां म्हणून. टिचरीक बारीक कितें म्हणटात आतुराय भोगली, पळयांक कालें म्हणटा गे म्हणून. भुरगीं बरीं आसलीं. भुरगें म्हणालें आमच्या शेजारा आसा, हो मनीस आमच्या शेजारा आसा, पळया. मनशाच्या बायलें चित्रान मात न्ही, लांब काड, लांब केस, 33 वर्सांचो आनी म्हणून तशें न्ही. ताच्या भितरलें कित्याक तो मनीस पेल्याक बरें करता तें पळयता आसतना जेजूक पळयल्लो अनुभव ह्या भुरग्याचो. देखून हांवें पळयलां म्हणटा. जेजू कोणी पळोवना, पूण जेजू बरी जायची जाल्यार लांब काड आनी लांब मिश्यो, लांब केस आनी 6 फीट ना जाल्यार उबार कोट्याचे शूज वानो घालून जेजू बरी दाखोवची न्ही. जेजू बरी जावंक जाय जाल्यार जेजून केल्लीं बरीं कामां आमी दाखोवची. हे मनशा मार्फत देवाक वळखूंक साथ जावचें. जावं मनशाक वा पृथ्वीक तसो आरंभ आनी अंत कळीत ना. पूण मनीस जाणांगी आपणार रचुल्लो देव ताका एक आरंभ आसा आनी ताका अंत ना. पळय, देवाक आरंभ आसा, अंत ना. पूण मनशाक आरंभी आसा, अंती आसा. सासणाक उरता कितें म्हळ्यार ताचो आत्मो आनी ताचो जीव. कूड न्ही, देवाक कूड ना. देखून देवाच्या स्वरुपाचो आनी सारक्याचो म्हणल्या तक्षण मनशाक देवाचें रूप दिजे शिवाय देवाक मनशाचें रूप दिवचें न्ही. देखून देवाचें रूप खंयचें जावन आसा, हांवें आतां सांगलें पळय, देव सस्नीक, देव दयाळ, देव संपूर्ण, देव पक्षपाती न्हय, अशें देवाचें रूप जावन आसा, सारकें जावन आसा. देव जावन आसा आत्मो. देव जावन आसा आत्मो. देव आत्मस्वरुपी. गॉड इज स्पिरीट. हांवें उलयल्लीं उतरां आत्मो आनी जिवीत जावन आसात.
जेजू म्हणटा ताका रूप दिवंक जायना देखून मनशाक आरंभ आनी अंत आसा पूण देवाक आरंभ आसा अंत ना त्या अंत नातल्या देवातय एकवटोवंक आशेवच्या मनशाक म्हणटात तो देवाच्या सोदनेर आसा म्हणून मात्र न्ही ताणें देवाच्या सोदनेर आसता आसतना देवा सारको जावन जिवंक आसा म्हळें उडासाक दर्या किर्तन 40 अवस्वर 10 शांत रवा हांव देव म्हणून ओळखून घेया बी स्टील अँड नो दॅट आय एम युअर गॉड शांत रावंक जाय देखून दुबावाची सवालां वा सारकी जाणवाय नासतना पवित्र पुस्तकाची पवित्र सभेची सारकी जाणवाय नासतना सवालां घालची सूख जावन आसात म्हाका भावा भयणीनो देवाची वळख दवरूंक दोन संगत्यो आसात एक सृश्टी संसार म्हण नांव परत्यान बरो सृश्टीचो बरो नियाळ दिला आनी एक मनीस ह्या दोनांत देवाक वळखूंक साध्य आसा